क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां समेस्तां कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आज आमी संभ्रमतांव वर्साचो 11वो आयतार, साद्या काळाचो 11वो आयतार, आनी आमकां आसा वांजेल सा मातेवाचो 9वो अध्याय 30 आनी 6 वळीतावन 10वो अध्याय 8 वळी म्हणसर. आनी ह्या वांजेलांत आमकां जेजूचें एक दिसपट्ट्या जिविताचेर एक नदर मारची आमकां गरजेची, कित्याक जेजू जोम्याक पळोवन, लोकांच्या जोम्याक पळोवन बिरमत पावता. कित्याक तो लोकांचो जोमो येदो व्हड आशिल्लो गी, थंयसर जावंक पुरो दुबळे आशिल्ले, बेजारांत आशिल्ले, पिडेस्त आशिल्ले आनी सर्व तरांचे कश्ट आनी दूख सोसून व्हरचो लोक आशिल्लो. आनी तांकां पळोवन जेजूक बिरमत दिसता आनी तो म्हणटा, हांगासर आसा लोक एक गोवळी नातिल्ल्या बोकऱ्याच्या हिंडा बरी. आनी हांगासर गोवळी नातिल्लो म्हणलें आमी समजून घेता आसतना एक संगत आमच्या मतीक येवंक जाय. मगर भाव भयणींनो, आमच्या जिवितांत जर तर देवाक आमी सांगाता घेनाव, देवा संगी आमी जियेनाव, आमी जावंक पावता गोवळी नातिल्लो हिंड. आमच्या जिवितांत आमी जायते कश्ट, अनवरां, बेजाराई, दूख, पिडा शिडा आनी तशेंच आमच्या कुटुंबांत जावं ती, आमच्या शेजारा जावं ती, आमी वावर करच्या जाग्यार जावं ती, आमकां जायते नोमनाची कश्ट आनी दुखदोणी मेळटा. पूण ह्या सर्व संदिग्ध परिस्थितींत आमकां जर तर एक गोवळी ना, आमकां प्रेरण दितलो कोणी ना, आमी देदेस्पर जाता. आनी आज काल आमी पळयता जायतो लोक देदेस्पराच्या त्या स्पिरिटांत जियेवन आसा. कित्याक थंयसर तांकां एक गोवळी, तांकां वाट दाखोवचो एक गोवळी, तांकां मार्गदर्शन दिवचो एक मनीस, तांकां प्रेरण दिवचो कोणी तांकां मेळना. आनी त्या देखून तांचें जिवीत कश्टांचें आनीकय दुखाचें जाता. जेजून ह्या घडये पळयलें 9व्या अध्यायांत 30 आनी 6व्या वळींत आमी अशें वाचता. कित्याक हांगासर बरयलां अशें, जेजू लोकांचे जोमे पळोवन तांचे काळीज खणवळ्यान भरले. कित्याक गोवळी नातिल्ल्या बोकऱ्या बरी ते घुस्पडून बिजुडलेले. देखून जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस. हो एक अपुरबायसो वांजेल आमकां समेस्तांक एक आपोवणी दिता. पयल्यान पयलें आमच्या जिवितांत आमी आमच्या बऱ्या गोवळ्याचो मोग करूंक जाय, बऱ्या गोवळ्याचो सांगात आमी दवरूंक जाय, बऱ्या गोवळ्या सांगात आमी सोमकोंक जाय. तवळ आमच्या जिवितांत घटाई, धैर्य आनी तशेंच प्रेरण आमकां मेळटा. आमचें दिसपट्टें जिवीत जावंक पुरो सदांचें काम, कुटुंबाचे समस्ये जावंक पुरो शेजारा, आमच्या कुटुंबांत जायते पटी जायते समस्या आसतात. दुबळीकाय आसा, थोडे फावटी काम आसना, थोडे फावटी तेंते सवांनी बरो नासता, आमचो संबंद थोडे फावटी बरो आसना. ह्या सर्व संगतींनी जर तर आमी देवाक पयस दवरता, देवाचो सांगात आमचे थंय ना, देवाक आमी गोवळी जावन म्हूण लेखिना, जेजू क्रिस्ताक प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत आमकां एक मार्गदर्शन आनी आमकां एक दिशा मेळची भोवस कश्टांची जाता. त्या देखून समजून घेवया आज पयलो विशय आमच्या जिवितांत आमी मानून घेवचो. आमकां जाय एक बरो गोवळी आनी तो जावन आसा आमचो जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्ताच्या त्या कृपे काल आमी जियेल्या तर, ताच्या मार्गदर्शना काल आमी जियेल्या तर, ताचो पाटलाव आमी केलो तर जेजून सांगिल्लें आसा, हांव बरो गोवळी, हांव म्हज्या शेळयांक जीव दिवंक तयार आसा आनी हांव शेळयो वाटेर पडिल्ल्या शेळयांक, सुकोन गेल्ल्या शेळयांक सोदूंक हांव आयिल्लां म्हणलें तें उतर आमी आयकता जुवांवच्या वांजेलांत. पूण आतां आमी मुखार वाचलें तर हांगासर जेजू आपणाची शाती, आपणा तें आशिल्लें तें बोळ आनी आपणा तें आशिल्लें तें बऱ्या कामाचो स्पिरीट तो आपल्या आपोस्तलांक दिता, 12 जाणां आपोस्तलांक. तांकां तो कितें सांगता, पीक यथेश्ट आसा, वावराडी थोडेस आनी तुमी 12 जण मात्र, आनी त्या देखून तुमकां हांव धाडटां सुकोन गेल्ल्या इज्रायलाच्या शेळींक फाटीं हाडूंक.
सामारितानाच्या त्या जाग्यांक तुमी वचनाकात आनी तशेंच अनबावडत्यांच्या त्या हळल्यांक तुमी वचनाकात, बगर तुमी वसा सुकोन गेल्ल्या इज्रायेलाच्या शेळयांक फाटीं हाडूंक. हाचो अर्थ आमी एका रितीन समजोवंक सोदतर सुकोन गेल्ल्यो शेळयो तांकां फाटीं हाडूंक, तांकां बरी खबर परगट करूंक म्हूण सांगल्यार कितें. भाव भयणीनो, आज काल आमच्या कुटुंबांतच जायते जण आसात देवातावन पयस गेल्ले. तांकां आमी कशें फाटीं हाडयेत, तांचे खातीर आमी मागयेत, तांकां आमी प्रेरण दिवयेत, तांचे थंय आमी बरो स्पिरीत उपजोवंक प्रयत्न करयेत. अशें म्हणटच जेजून सांगिल्लीं ती उतरां आज कार्यगत करची तर आमच्याच कुटुंबांत, आमच्या शेजारा, आमच्या सैऱ्या दैऱ्या मदें जर तर कोणी एकलो आसा, कोणी एकलें आसा देवातावन पयस गेल्लीं आसल्यार तांकां आमी आमच्या बऱ्या उतरां मुखांत्र, बऱ्या करण्या मुखांत्र, उदारपणा मुखांत्र, आमच्या शांती समाधानाच्या स्पिरिता मुखांत्र आमी फाटीं हाडूंक प्रयत्न करचें. हें जावन आसा पयलें काम. आनी जेजू सक्कडी आपोस्तलांक पळया, सक्कडी आपोस्तलांक ताका विक्रीत करचो आपोस्तोल जुदास आनी ताका नेगार करचो आपोस्तोल पेद्रू हांकांय जेजू ताची शाती दिता. कल शाती, कुर्ड्यांक दोळे दिवंक आनी खोडकारांक बरें करूंक, मेल्ल्यांत जिवंत करूंक. तशें म्हणटच आमी पळोवंक जाय जेजूक विक्रीत केल्लो जुदासाक जाल्यारय जेजून आपणाची शाती दिली, आपणाक अजापागरची शाती दिली. तशें म्हणटच जुदास जाण आसलो जेजू कितलो बरो गे म्हणून, जेजूचें बरेंपण तो साकुल्लो मनीस. पूण जाल्यारय निमाणे घडये आमी जाणाव जुदास ताका विक्रीत करता आनी तशेंच पेद्रू ताका नेगार करता. पूण जाल्यारय हांगासर जेजू तांकां आपणाची शाती दिता. अजापांगरची शाती, अजापांगरची शाती, आपणाचीच शाती. जेजून कशें मेल्ल्यांक जिवंत केलें, खोडकारांक नितळ केलें, थोंट्यांक पांय दिले आनी कुर्ड्यांक दोळे दिले आनी सरतल्यांची पिडा गूण करूंक तांकां शाती दिल्ली जेजूनच. कित्याक आपणाचीच शाती, आपणाचेंच प्रेरण, आपणाचीच कृपा तांकां दिता. पूण हांगासर आमी एक समजून घेवंक जाय, हे आपोस्तल वेतात, दुसरे कडेन वेतात आनी जेजू कितें सांगता तांकां, फुंक्याक तुमकां दिल्या आनी ते फुंक्याक तुमी वांटा म्हणून. हांगा आमकां सुमेस्ताक एक अपुरबायेचो संदेश. जें कितें ह्या संवसारांत आमचे लागीं आसा, देवान आमकां दिलां, तें सडा वचोन आमी समजून घेवंक जाय तें फुंक्याक आमकां मेळ्ळां. कित्याक फुंक्याक आमकां मेळ्ळां? पळय, आमच्या जिणेचेर आमी दिश्ट गेली तर जें कितें आमचें थंय आसा, आमचे लागीं आसा, तें आमचें न्ही. आमकां देवान मिस्तेरा बरीच रितीन जें कितें आमचे लागीं आसा तें आमकां दिलां. जावं पुरो आमच्या आवय बापायन तावन जायतीं तालेंतां आमकां मेळ्ळ्यान. कसलीं तालेंतां? ग्रेस्त कांय जावंक ना जावंक पुरो, पूण आमकां बरी भलायकी दिल्या, बरें गिन्यान दिलां आनी तशेंच आमच्या जिवितांत दादोसपणाचो स्पिरीट दिला, शांती समाधानाचो स्पिरीट दिला. ही सगळी ग्रेस्तकाय आमकां फुंक्याक मेळ्ळ्या. आनी आमची कूड जाल्यार ती एक ग्रेस्तकाय. देवान आमकां इतलें बरेंपण दिलां. आमी थोडे फावटी ह्या संवसाराचेर दिश्ट गेली तर मिल्ल्या गांठ्यांनी लोक जायत्या रितींनी वळवळोन आसा. थोड्यांक दोळे नात, थोड्यांक कान नात, थोड्यांक हात पांय नात, थोड्यांक कठीण तराची पिडा आसा, थोड्यांक तांच्या खाटयेर तावन उठोवंकय जायना, थोड्यांचें जिवीत इतल्या कश्टांचें जालां की पिडे शिडे वरवीं तांकां तांचें जिवीत सादारण रितीन स्वाभावीक रितीन जिवंक जायना. म्हणटच आमी जर तर आमकां हेरां लागीं सरी केलें तर मिल्ल्या गटल्यान लोक आमच्या किसड वळवळटा. तशें म्हणून सांगल्यार देवान आमकां जायतीं देणी दिल्यांत, ह्या देण्यांचो आमी उपयोग करूंक जाय. तेंच उतर आज जेजू आमकां सांगता, फुंक्याक हांवें तुमकां दिलां, फुंक्याक तुमी हेरांक जें कितें हांवें दिलां तें दिवंक जाय. म्हणटच आयचो वांजेल आमकां सुमेस्तांक भोव आपुरबायेन आपोवणें दिता. आमी जावंक जाय आपोस्तलां बरी. ते गेले आनी बरी खबर परगटूंक लागले आनी सरतरांची पिडा तांणी गूण केली आनी त्या उतरांचेर होंदोन जेजून सांगिल्लीं ती आपुरबायेचें आपोवणें.
पीक यथेश्ट आसा वावराडी थोडेस. आयच्या दिसा आमी प्रत्येक तरान मागोवंक जाय आमच्या याजकपणाच्या आनी तशेंच रिलिजियस बेसाक देव आपोवणी मेळोवंक. आज आमच्यो पिरगोज्यो चला जाय तर, आमची कॉवेंतां चलोवंक जाय तर, आमचे संस्थे चलोवंक जाय तर आमकां रिलिजियसांची आनी तशेंच याजकांची गरज आसा. आनी हाचे खातीर आमी प्रत्येक जावन मागोवंक जाय. पीक यथेश्ट आसा. पीक यथेश्ट आसा कित्याक म्हण सांगल्यार हांवें काल न्यूजाचेर आयकल्ली गजाल. हांव जायते फावटी फॉक्स न्यूज आयकतां हांगा कॅनडांत, आनी हातूंत एक अपुरबायेची गजाल आयच्या दिसा हो शर्मा हांव दिवता येवच्या आयताराक, पण आयच्या दिसा जुनाच्या 6 तारखेर हांवें न्यूज चॅनलांत आयकल्ली गजाल. इराणांत आज लागीं 5 मिलियन क्रिस्तांव लोक आसा गे, आनी ही वर्दी दिल्या पास्टर जॉर्जान फॉक्स न्यूजांत. आनीकय जायतो लोक आशेवन आसा जेजूची बरी खबर आयकोंक आनी तशेंच क्रिस्तांव जावंक. तशें म्हण सांगल्यार ही एक अपुरबायेची एक गजाल आनी अपुरबायेचो आमकां एक अवकाश तांचे खातीर मागोवंक. आनी ह्या पास्टरान ह्या सासेरदोतीन जॉर्ज म्हणल्यान सांगचे प्रकार जायत्या जाणांक जेजू दिश्टीक पडटा गे, अजापांनी दिश्टीक पडटा गे. तांकां दिश्टीक पडोवन सांगता गे हांव तुजे संगी आसा, तूं कश्टांत आसल्यार तुजे कश्ट पयस करूंक हांवच तुज्या कुमकेक येता म्हणून. अशें म्हणटच जायत्या लोकांक इराणाच्या गांवांत जेजू दिश्टीक पडटा म्हूण सांगल्यार हे अपुरबायेचे न्यूज. हाचेर आमी जर तर पातयेनी दवरली तर आमी जाणाव आज जेजूय हर एका घडये, हर एका गांवांत, हर एका संदर्भार, हर एका संप्रदायांत, हर एका गांवांत जेजू आपणाचें मिसांव काम करनंत आसा. ताका आमकां जाय वावराडी कशें वावराडी येतात आनी बरी खबर परगट करतात आनी जेजूची बरी खबर दिवन ताचें राज विस्तारोवंक प्रयत्न करतात. हे आमकां दिल्लें मिसांव कशें आपोस्तलांक जेजून दिलां तें मिसांव आमी फाडूंक जाय. आनी हाचे खातीर आमकां सुमेस्तांक ही एक अपुरबायेचें आपोवणें. आयच्या ह्या 11व्या आयतारा, साद्या काळाच्या 11व्या आयतारा आमकां सुमेस्तांक एक आपोवणें आमी दिवंक जाय. आमचो आदार जेजूची ती बरी खबर परगट करूंक आनी तशेंच जें कितें जेजू आमकां सांगता तें आयकोन आमी आमच्या जिवितांत, आमच्या शेजारा, आमच्या कुटुंबांत, आमी काम करच्या जाग्यार, आमच्या गांवांत, आमच्या समाजींत ती बरी खबर परगट करन जेजू थंय आमच्या भाव भयणीक आमी आपोवन हाडूंक प्रयत्न करूंक आमकां एक प्रेरण मेळ्ळां आयच्या दिसा. हें प्रेरण आमी जगोवन आमच्या काळजांत दवरचें आनी जेजू लागीं मागचें आमकां दिवंक बळ, भलायकी, घटाय आनी तशेंच ताची कृपा सदांच ताचें काम ह्या संवसारांत ताच्या नांवान करूंक आनी अशें ताची अपुरबायेची बरी खबर परगट करूंक. आमेन.